हांव शंकर बोलजी आमच्या गोंया खातीर आयज गोंयान जे निसाणटाण चल्लां तें आमी पळोवपाक शकना. ह्या राजकारण्यांनी आमचें गोंय काबार करून सोडलां. आयज आमची म्हादय नदी आमचे कडेन उरोंक ना. आयज कर्नाटका म्हादय नदी आपणाक व्हरपाक सोदता. आयज गोंयान कांयच सारकें ना. शेतां पुरून उडयल्या, न्हंयी काबार केल्या, न्हंयी प्रायवेटायज केल्या. आयज लोक कोळसो खाता. आयज ह्या कोळश्या खातीर दुयेंसां सोंसता. आयज ह्या कोळश्या खातीर डिफॉरेस्टेशन जाता, डबल ट्रॅकिंग जाता. गोंयकारांची 400-500 वर्सांची घरां आमचे हे उडोवपाक सोदता. आयज ह्या पॉलिटिशियनांनी लिटरली गोंय आमच्या दिल्लीकारांक विकून सोडला सारकें. आनी आयज जे चलता ते सगळ्या मायग्रंट्सां खातीर चलता. आमचे कम्युनिटाक जागे आमचे कडेन उरोंक ना. आयज गोंयकारांनो गोंय वाचोवपाची गरज आसा. आयज ही म्हादय नदी आमचे कडेन ना जाल्यार आमची जनवरां सगळीं रस्त्यार येतलीं, झाडां पेडां उरची ना. आयज म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरी जी आहा ती उरची ना. गोंयकारांनो आयज आमकां उदक शॉर्टेज आहा. आमकां उदक मेळचें ना. आमचे सगळे काबार केले. आतां आमच्या उदकाचेर पावले. आमच्या पुर्वजांनी राखून ठेवलें आमकां गोंय आयज गोंया व्हरून खंय पावयलें. फुडल्या पिळगेक गोंय खंय आसा. आयज ड्रग्साचे केसी वाडपाक लागल्या, मॉलेस्टेशन केसी वाडपाक लागल्या. ल्हान ल्हान भुरग्यांचेर रेप जाता, मर्डर जाता. डेली हे केसीस पेपरांचेर. अशें आमी केन्ना गोंय पळोवंक नासलेले. म्हाजे माणकुले गोंय काबार केले तुमी पॉलिटिशियनांनो. माणकुले म्हाजे गोंय काबार केले. आयज म्हाजे गोंय व्हरून खंय सोडलें. आयज आमचे उदकाची सोय आमच्या राजकारणाक करपाक जायना. फुडल्या पिळगेक आमचें उदक ना. आयज म्हादय वाचोवपाची गरज आसा. ह्या म्हादयीच्या उदकाचेर आमी शेतां करता. ह्या म्हादयीच्या उदकाचेर आमी आमची भाजी रोयता. ह्या म्हादयीचें उदक आमी पिता. उदक इकतें घेवचें पडटलें म्हादयी ना जाल्यार. गोंयकारांनो जागे जाया. गोंयचें निसाणटाण चालू आहा. आयज हें निसाणटाण बंद करचें पडटलें. आमकां एक जावचें पडटलें. गोंयकार म्हूण एक जावचें पडटलें. जावया एक आनी वाचोवया गोंय. देव बरें करूं. मादोय विकली म्हणून आमच्या गोंयांत आख्या बोबाव जाता. आपले मायचे वोन मादोय ती व्हडली अशें गोंयचो सीएम मिडियार सांगता. घरचो भेदीक आनीक भायलो चोर हे खरेंचोच अशें म्हाका दिसता. गोंयकाराचे तोकलेंत विचार विकूंक मादोय कोण सोल्ला मुखार. पिला ता भाशेन कोणूय पुणा दुता. कुडीन दुयेंस आसो दोतोराशी आमी वचोत. उदीक पियोत राव दोतोर आमकां फॉर्मायता. उदीक आमी पियेल्यार दुयेंस कसलेंय आमकां आसल्यार उदकांत तें रोपयत जावंक जाता. नियाळी तोर आमकां कोता उदकाचो वालोर कोमता. कुडीक उदीक म्हत्वाचें व्हड तोता. पूण बीजेपीचो हो सरकार रुलिंगाचे वलकट आमदार गोंयकाराचे माय मादेक विकूंक भोंवता. गोंयकारांनी तुमकां विचून काडलेले सांबाळून आमचे माणकुले गोंय. नाका आसलोलो कोडसो गोंयांत हाडून नितळ गोंय तुमी केले काय. कितल्यो रेपियो तश्यो स्किर्मियो ड्रग्स प्रॉस्टिट्युशनान गोंय जालां मे. मुंटा पिवपाची गरज ना तीच उतरां आनी कांयच ना. आख्खी गोंयची वाट लायल्या तुवें. मुंटा मादोय माय आपली विकूंक मांडणी तुवें काडली. बरें भोगचें ना मायक आमचें विकल्यार. बागाक आसात रुलींग आमदार तशेंच आदले आमदार साबार. आमकां गोंयकारांक केल्यात तुमी लाचार. आमदार तुमी पोरजेचे मंत्री तोर गोंयकार निजाचे. मायक सांबाळूंक येयात तुमी मुखार. आमी गोंयकार सोल्ल्यात मुखार. माय माद्यो करूंक सालवार. मादोय दिवची ना जीव पासून गेल्यार.
एक मुण्णी आसा आयज उगडास तिचो म्हाका येता जेन्ना रागान कोणूय गोंयकार उठ्ठा तेन्ना सगळ्याची कुयती फुट्टा आमी गोंयकार सोर सोंसतेले फकत निकाळाक सगळीं रावता तूं कोत्ताय ते चिंतून कोर गरम उदकान काडटेले फोर तूं नकोय गोंयकाराचो राग कसो शिस्ता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान तशेंच पयस धरून राजकारण माय मातेक सांबाळूंक वावरुया गोंय काबार केले कावून मादोय तोरी दोरात सांबाळून गोंयकाराक उदीक तोरी पिवूंक दवरुया तोच नासलेले मंत्रीये मादोय विकूंक बागाक आसात ते विकतेल्याक सगळ्याक शिराप सोडुया आमच्या भुरग्या बाळांक नातरांक आनी पोत्रांक इल्लेशे पिवंक उदीक तोरी सांबाळुया आमच्या भुरग्या बाळांक नातरांक आनी पोत्रांक इल्लेशे पिवंक उदीक तोरी सांबाळुया